itong dipan. Apaputak at miyan, mundon mo'y masasnan. Apaputak at miyan, mundon mo'y masasnan. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. प्रितीच्यानो, एमसाच्या शिसापोरी आमची यात्रा करतना हे गेल्ल्या 8 दिसांनी वेगवेगळ्या विशयांचेर नियाळ करून जेजू सोम्याक आमचेशी राव म्हूण आमी मागलां. आमचेशी रावतलो जेजू आमकां जोण एकल्याक आपल्या पाटलावदारांक देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक जावंक आपयता. आमच्या गांवची आनी आख्ख्या गोंयची सैमीक परिस्थिती नियाळून आमची जोण एकल्याची खासगी तशी समुदायक जबाबदारी समजून घेवंक आनी पाळूंक आमकां देवाचें बळ आनी करपा जाय. आमचेशी राव आनी आमकां धिरादीक राखणदार आनी निस्वार्थीक सेवक कर म्हूण हे पवित्र मिसाचे बेटेन आमी मागुया. मोगाळ बाबा भयरानो, आयज आमकां सगल्यांक देवाचे रोचणेचे राखणदार जावंक आमंत्रण आसा. कांय पावटी ह्याच देवाचे रोचणेचे राखणदार जावचे सुवातेर निसंतोणाचे आमी हत्यारां जाल्या. ह्या वेळार उसलीं आनी हेर पातकां आमच्या मनांत हाडुया आनी देवाचें बोगसणें मागून बराबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देदतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. रुजाय सायबिणीक फुडें घालून आमची सगळी मागणी देवा मुखार दवरुया. किरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागतल्यो आपलो लग्न वार्षिक दीस समोर उमतेल्या फेलिक्स ग्रेशियस आनी फिलोमेना वाज ह्या आमच्या बाबा आनी भयणी पासत. लग्न जाल्यार तांकां 50 आनी 1 वर्स पडटा. तर तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना तांच्या कुटुंबाचेरूय देवाची शुभां बेळसावां मागुया. आपल्या पासत माग म्हूण सांगलां तांचो उगडास करुया, तांचे खातीर मागुया. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा,
भोवभाग घेवन तांक वार मारीची शेकाय आमकां फावो केली देखून आमी संतोस्ताव. हे मोगाळा वयचे विणवणीन ह्या संवसारांत सुरवायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान प्रितूम आनी अंतराळ रचली. प्रितुमेर कसलीच रानवटी झिरकुटां नासली आनी शेतांनी कसलेंच तण किल्लूक नासलें. कित्याक सर्वेस्परा देवान प्रितुमेचेर पावस धाडूंक नासलो आनी शेतकामूत करूंक मनीसूय नासलो. पूण प्रितुमेंतली एक वाल वयर सरतालो आनी प्रितुमेची सगळी जमीन शिंपतालो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान जमनी वेली माती घेवन मनशाक केलो आनी ताणें ताच्या नाकाच्या पुड्यांनी जिविताचो उस्कार घालो आनी असो मनीस एक जिवो प्राणी जालो. उपरांत सर्वेस्परा देवान वैकुंठांत उदेती वाटेन एक बाग लायलोली. तातूंत आपणे रचलोलो त्या मनशाक घालो. सर्वेस्परा देवान जमनींतली तरेतरेचीं झाडां किल्लोशीं केलीं. तीं झाडां पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीक. ते भायर बागेच्या मदल्या जाग्यार जिवीत दितो रूख आनी तशेंच बऱ्या आनी वायटा जानवायत दितो रूख. जमीन रोवंक आनी तिचो परामर्श करूंक सर्वेस्परा देवान मनशाक ते वैकुंठाचे बागेंत घालो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब. सर्वेस्पर आमचें गोड बांदता आनी आमचें शार राखता. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पर आमचें गोड बांदता आनी आमचें शार राखता. जर तुजें गोड सर्वेस्पर बांदिना बांदपानी वावर फुकट चल्लो. जर तुजें सार सर्वेस्पर राखिना तुगेले चौकीदार मिलफोल करता पारो. जबाब. सर्वेस्पर आमचें गोड बांदता आनी आमचें शार राखता. फांतोडेचें लेगून तूं उठशी. सगळी रातभर जागरण करशी. दिसपट्टो ग्रास सोडपाक हात पांय चोरयशी. तोरी सगळें निरफोल. कित्याक म्हणल्यार जाचो तो मोग करता तांकां सर्वेस्पर सादोल हातान निद्यांत पर्यान देण्यांनी बोरता. जबाब. सर्वेस्पर आमचें गोड बांदता आनी आमचें शार राखता. उद्गार. सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी अजा बारा काल आसात. म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. Sorvesporak, soy, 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 soy. Sorvesporak, soy, soy. Soy, soy, sorvesporak, soy, soy. Sorvespor तुमची सोवे आसू. तुमची सोवे आसू. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे हे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें,
हांव तुमकां सोत सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर मुणगे कितें जेवचें खावचें व तुमचे कुडी खातीर मुणगे कितें न्हेसचें पांगुरचें ते विशीं हुस्क्यो नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कूड व्हरती न्हय. अंतराळा वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात, ती ओपिनांत लुविनांत आनी कोडेय भरिनांत, तरी तुमचो स्वर्गीचो बापूय तांकां पोसता. तुमी ताचेवन अदीक मोलाची. आनी हुस्के काडून तुमचे आंक हातभर वाडोवंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. आनी न्हेसणा विशीं तुमकां धास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. ती कश्ट करिनात, ती सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सोलोमाव लेगून सगल्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एकल्या एका सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात तें शेतांतलें तोंड ह्या जिनसान देव न्हेसयता जाल्यार त्यावन कितलो अदीक तुमकां तो नेटोवचो ना. उण्या भावार्थ्याच्या मनशानो, म्हणटच आमी कितें खातेल्या कितें पियेतेल्या वो कितें न्हेसतेल्या अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगळ्यांची वासपूस करतात ओन भावार्थी. तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूंची गरज म्हणून तुमचो स्वर्गीचो बाप तर जाणोच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण सोदून काडात, आनी हेर सगळें तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जे नश्ट आसा तेंच पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे मोडबार सुर्याचो नरीम झगझगतात नोकेत्रां. मोडबार सुर्याचो नरीम झगझगतात नोकेत्रां. जमनीर ऊंच ऊंच दोंगर दर्यांत खेळटात ल्हारां. सोबीत फुलां गोड गोड फळां. वाऱ्यावेली सवणी उदकांतली मासडी. आनी बाबडीनो, आमची सगली मोगाची देवाची सगली रचना. आयचो विशय आमकां देवाचे रचनेचे राखणदार आनी सेवक जावंक आमचेशी राव जेजू म्हणूंक सांगता. सोबीत वाचप आयचें पयलें वाचप आमी आयकलें. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. थंय रचनेची खबर केल्या. मनशाक देवान रचलो, आपल्याक जाय म्हणून रचलो. मनशाक जाय म्हणून न्हय, आपणाचे खोशेन. आनी कितें केलें काय? सगळ्यान बरी सुवात देवान मनशाक दिली. ताका बागेंत दवरलो. थंय सगलें आसलें. बऱ्यांतली बरी सुवात देवान मनशाक दिली. बाबडीनो, देवान रचलेलें देवाक सगलें बरें दिसलें आनी खरेंच बरें आसलें अशें उत्पत्तीचें पुस्तक आमकां सांगता. देवाचे रचनेची एकाच उतरान थंयसर तुस्त तोखणाय केलेली आमकां दिसून येता. आयच्या ह्या शुभ वर्तमानानूय आमी आयकलें. जेजून म्हटलें, हांव तुमकां सोच सांगता, तुमच्या जिवा खातीर मुणगे कितें जेवचें खावचें वो तुमचे कुडी खातीर मुणगे कितें न्हेसचें पांगुरचें ते विशीं हुस्के काडूं नाकात. असल्याचे हुस्के काडटा ओन भावार्थी जांकां भावार्थ ना पळय ती. बाबडीनो, एक सोवणें आसलें, सुकणें बर्ड. दिसभर तें भोंवलेलें. जमीन सुकी आसली, पावसाचे दीस नासले, कांय ताका मेळोंक नासलें खावूंक. आनी रात जायत येताली. थोड्याच वेळान काडूंक जातलो. उपाशीच आयज न्हिदचें पडटलें म्हणून चिंतनाच्या भारान हुस्के काडून वयर झाडाचे तेंगशेर हें सोवणें हें सुकणें आसलें. आनी चिंता चिंता ताची नदर वयर झाडारतान सकयल जमनीर पडली. ताणें पडयलें आनी पडोवन खुशाल जालें. कित्याक? जमनीर एक माजोर भोंवतालें
ताच्या तोंडात एक कांसो आसलो, कंटेनर, एक आयदन आसलें आनी आयदनान पुटपुटीत किडे आसले, बरे पुटपुट्टाले. आनी वेड करूंक ना सुकण्यान बुर्र करून झाडा वयलें सोकला देंवलें. आनी माजराक ताणें म्हटलें, पळय दिसभर हांवें कांयच खावंक ना, एकूच म्हाका किडो दी, एकूच पुरो. आनी माजरान म्हटलें, घे वर. एक काडून दिलो किडो. बुर्र करून सुकणें वयर गेलें, रुचीन त्या किड्याक खालो. बरें लागलो ताका तो. पोट भरोंक नासलें, पत्तून देंवलें, फुर्र करून सोकला आयलें. माजराक म्हटलें, आनीक दी, पोट भरोंक ना. माजरान म्हटलें, घे. फुर्र करून पत्तून उडलें झाडार. किड्याक खाल्लो. किड्याक खाल्लो. ताची आस वाडली. भूक ताची निवलेली खरी, भूक भागलेली, पूण आस भागूंक नासली. पत्तून देंवलें. म्हणपाक लागलें, आनीक दी माजरा. माजोरी बरें खुशार आसलें. म्हणपाक लागलें, एक आनीक किडो जाय जाल्यार एक पाक दिवचें पडटलें तुका म्हजें. सुकण्यान आनी वेड करूंक ना, पट्ट करून आपल्या आंगाक तोंच मारली. एक पाक काडलें, माजराक दिलें. माजरान एक किडो आयदनांतलो काडलो, सुकण्याक दिलो. फुर्र करून उडलें सुकणें, झाडार गेलें, किड्याक खाल्लो. आतां जाल्यार पोट ताचें सारकें भरलेलें, पूण आस सोंपोंक नासली. आस ताका जायत रावली. पत्तून आयलें. माजरा म्हणपाक लागलें, आनीक दी. माजरान म्हटलें, आनीक पाक दी. पट्ट करून मारली चोंच, दिलें पाक. किडो घेतलो, वयर गेलें. अशें जायते फावट जालें. सरशेवटी आयदनांतले किडे सोंपले. आनी किडे सोंपता सोंपता आनी कितें सोंपलें? कितें सोंपलें कशें दिसता? पाकां. वय सारकें, पाकां सोंपली. म्हणपाक लागलें, आनीकूय जाय. किडे सोंपलेले, पाकां सोंपलेली, आनीकूय जाय म्हणपाक लागले. ही आस. आनी माजरान मेव केलें. मेव करिना फुडें सुकणें आतां पत्तून झाडार उडूंक सोदी. बाबड्याच्यान जालें ना. आनीक फावट मेव करून तोंड उगडून माजरान एकाच धोपक्याक, एकाच घासाक सुकण्या त्या सोवण्याक खाल्लें. बाबडीनो, आज ही परिस्थिती आमची सगल्यांची जाल्ली आसा. आमची पाकां मोडून पडलेलीं आसात. आमची पाकां मोडून पडलेलीं आसात. आमची सृश्टीची सोयंबाची पाकां फाफडून उडयल्लीं आसात. कोणें तरी कापून उडयल्लीं आसात. आमीच ती. आमची हालत जाल्ली आसा. आयज म्हणटा आमी क्लायमेट चेंज. आतांच पावस पडटा, आतांच गरमी जाता. कोण म्हाका सांगतलो मडगोळकार, ह्या नोवेनाक येवंक सकाळी फुडें शीं खातालें. तुमकांय येतालें आसतलें. पयलें शीं खातालें न्हय? हांव नासलो तेन्ना. लोक कडकडो काडून येतालो, शीं खाताले, अशें कोडून येताले. आमी गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक वय नोवेनाक कुळकुलो काडीत वेताले. आतां ते दीस ना. दीस बदलले. कित्याक मनीस बदललेलो आसा. क्लायमेट चेंज आमी सगल्याक ते पळयता. बाबडीनो, ही हालत कोणें केली काय? आमी मनशांनी. आनी असले परिस्थितींत आमी आयज आमची गोंयची परिस्थिती पळयता. आमी रस्त्यांतल्यान वेता तेन्ना आमकां बरें दिसता. सगळें बरें हिरवें, शेतां, दोंगर आमचे आसात गाय. व्हडलो प्रश्न बाबडीनो. उदरगत डेव्हलपमेंट म्हणटा ते. डेव्हलपमेंट हें उतर दिल्लें आसा. उदरगत मनशाची भलायकीच सारकी ना. आनी रांग जातलें जाल्यार कोण जाणा हे गरमेंत. आतां तितली गरमी आतां मायाक आनी सोसूंक जातली देवाक खबर. देवानूच राखपाचें आमकां. बाबडीनो, आमी चुकलेलीं आसा. आमी सृश्टीचे राखणदार जावंक ना. आमी सृश्टी सांबाळूंक ना. आमी सेवक जावंक ना. आमी दोनीय जाले. हें आमचें म्हूण सजमलां. आमी रचलां. आमी घडल्या हे दोंगर. आमी केल्या शेतां. आमी केलां हें सगलें. हांवें केलां अशें आयज आमचें चिंतप. आनी उत्पत्तीचें पुस्तक आमकां सांगता देवान सगलें रचलां. बाबडीनो, मनशाक पदवी ना हें रचूंक. मनशाक दुर्दशा करूंक पदवी आसा. पिड्यार करूंक पदवी आसा. सारकें करूंक पदवी ना. मोडूंक तोडूंक फोडूंक मनशाक पदवी आसा. इतलो आमी फुडें पावलेलीं आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजून कितें म्हटलें हांव तुमकां सांगता. तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें, वो तुमचे कुडी खातीर म्हणजे कितें न्हेसचें पांगुरचें, त्या विशीं हुस्के काडूं नाकात. आयज मनीस हुस्को काडटा. आसोच
आमचेच पळोवया आमी साकी येवंक कालच्या दिसाक आमी कितें न्हेसतले हांव हें चिंतूंक ना अदी करून चेडवां बायलां चिंताय हुस्को काडटा कितें न्हेसपाचें फाल्यां फेस्त कितें न्हेसपाचें कशें दिसपाचें हो चड हुस्को आसा अदी करून आमच्या चेडवांचो हुस्को आसा कशें केंस करपाचें कितलें डेकोरेशन तोंडाक करपाचें हे हुस्के न्हेसपाचें काडी नाकात म्हणटा जेजू बाबडीनो न्हेसपाचोच कित्याक आतां मीस सोंपल्या उपरांत तुमी करून आयली दिसता ब्रेकफास्ट च्या पिवन आयल्या दिसता दनपारां कितें रांदपाचें रातीक कितें खावपाचें हुस्के असले हुस्के काडटा अन्न भावार्थी म्हूण सांगता जेजू अन्न भावार्थी बाबडीनो संवसाराचे हुस्के आसात ते मनीस ह्या संवसाराचे नश्ट कोत्तात आनी त्या खातीर 4 शिरकावण्यो जेजूच्यो ह्या शुभ वर्तमानान आमकां दिसून येता आमी काम कोत्ता सगळीं कोत्ता न्हय बेकार कोण ना काम करूंकूच जाय जेजू म्हणटा काम करिनाका काम करून पोट भरूंकूच जाय म्हणटा तोंड मोटें करपाचें तोंड ल्हान करपाचें पोट मोटें करपाचें आमचें दोनूय मोटें तोंडूय मोटें आमचें उलोवपाकूय फुडें आमी पोटूय मोटें कशेंच बरो ना कांय जाणां वावर करीत आसात बाबडीनो जेजू म्हणटा हुस्के काडी नाकात पोटा खातीर पासून काम करूंक जाय कशें देवाक कुशीन दवरून न्हय देवाचेर विसर घालून न्हय नॉट बाय निग्लेक्टींग एंड इग्नोरींग गॉड आमी आमचो वावर करता आसतना देवाचें मन घेवन देवाक मुखार घालून आमचो वावर करूंक जाय देवाक पयलो जागो वावराक न्हय दुसरे सुवातेर कांय जाणां वर्किंग डे एंड नायट कितलोच वावर कोत्ता कितले भुरग्यां खातीर कोत्ता भुरग्यांनी आनी काम करपाची गरज ना अशें चिंता सगळे भुरग्यांक आयते थोडी जाणां वावर करीत आसात कितें करूंक हाव टू मेक मनी हाव टू क्रिएट एंड मेक मोर दुसरें आनी कितें कितें सुबेज करपाचें तेंच चिंता वर्किंग डे एंड नायट दिसभर रातभर वावर करीत आसा कितलें एकठांय करपाचें कितलें जोडपाचें कितलें मोडपाचें हिशोब करूनच जिवीत सोंपतलें कितलें जोडलें कितलें मोडलें हिशोब करूनच जिवीत सोंपलें असली गोत आमची बाबडीनो आमी आमचीच पाकां जिविताची भलायकी पिड्यार कोत्ता तिसरे सुवातेर नेवर बींग सॅटिस्फायड आमी खुशी ना जाय तें देवान दिलां ओडकूंक आमचे कडेन कोण आमकां आमी नको मानून घेवंक जाय तें दिलां घडये देवान घर भरून दार वता इतली ग्रेसकाय बरें जेवण मेवता रावूंक आसा घर तरी पूण हॅपी ना खुशाल ना चवथे सुवातेर निग्लेक्टींग द निड्स ऑफ अदर्स दुसऱ्यांच्यो गरजो आमी पळयना म्हाकाच जाय सगलें आनी खातीर जेजू म्हणटा असलें मन घेवन कोण जियेता तो मनीस हुस्क्यान जियेता ताका चड दास्ती आनी त्या पासत जेजून म्हटलें ह्या वस्तूंची दास्ती फकत अन्न भावार्थ्यांक आनी त्या पासत देवाचेर भावात दवरता ताणेन देवाचें राज पयलें सोदूंक जाय देवाक कितें मानता तें सोदून काडूंक जाय देवाक जाय तसलें जिवीत जिवंक जाय आनी जेजू फुडें म्हणटा पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात आनी हेर सगलें तुमकां भरपूर देव दितलोच मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 11व्या वेस्वरान 28वे वडीन जेजू म्हणटा सगळीं तुमी कश्ट कोत्तात ओजाच्या बाराकाला सात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्तलो म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानबीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें आनी त्या पासत आयचो विशय आमकां म्हणटा आमचेशी राव जेजू हें समाधान आमकां दिवंक हें समाधान दिवंक आमकां आस जाता आमकां आशा आसा जितली आसा आस तितलो जाता नास जितली जाता आस तितलो जिवाचो आनी सृश्टीचो हे रचनेचो जाता नास बाबडीनो एका मनशाचें मागणें अशें आसा तो मनीस अशें मागणें करता सायबा म्हाका तूं व्हडलो ग्रेस करी नाका घोडे हे म्हजे ग्रेसकायेक लागून हांव तुका विसरत म्हाका व्हडलो गरीबूय करी नाका कोट्टेचो भिकारी करी नाका घोडे हांव चोरून नागोवन फोटोवन चिटींग करून हांव तुजे सुशिलो पयस वचत म्हाका गरीब करी नाका पूण म्हाका एक सादारण मनीस कर तुजो मोग करूंक म्हज्या भाव भयणीचो मोग करूंक म्हाका आदार दी हें मागणें ताचें
जेजू म्हणटा आमच्या बापा मागणें आमकां शिकयतना आपल्या शिसांक आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आयज दी. बाबडीनो, कांय जाणांक आख्खी फूल पॅकेज जाय, सगळें जाय. एकेच फावटीन मागतात. फाटले 8 दीस जाले, आयज 9वो दीस. कितलीच मागणी आमी केल्या न्ही रुजाय सायबिणीक फुडें घालून. जाय तें मागलां सायबिणी कडेन, तातूंत कांय वायट ना. सगळें आमकां मेवतलें, सगळें देव दितलो, दिवपाक ना. दिवपाक ना. निराशी जावची न्हय. ह्या मनशाचे मागणें ओळखून घेवया. सायबा म्हाका व्हडलो ग्रेस करी नाका म्हटल्यार सगळें म्हाका दिनाका, फावो तें म्हाका दी, म्हाका जाय तें गरज तितलें दी. तें तर दिना जाल्यार हांव तुका विसरतलों, म्हाका जाय तसलें जिवीत जियेतलो हांव. आनी त्या पासत बाबडीनो, ह्या मनशाचे मागणें आमचे मागणें करुया. 3 वस्तू हे मागणें करून आमी आमच्या मनांत दवरुया. 3 वस्तू आमी करुया. ते म्हटल्यार पयले सुवातेर आमचे संबंद देवा कडेन घट करुया. संबंद रिलेशनशीप देवा कडेन घट करुया. जो मनीस देवाक ओळखना तो मनीस दुसऱ्या मनशाक ओळखना. जो मनीस मनशाक ओळखना तो मनीस देवाचे रचनेक ओळखना. जनावरांक, जमीन, दोंगर, शेतां तांकां ओळखना. ते बरेपण देवाचें ओळखून घेवंक विसरता आनी ताचो नाश कोत्ता, पिड्यार कोत्ता. देवा कडेन संबंद आमचे घट करुया. आमचे मागणें बरे भाशेन करुया. उलयले सगळे देव आमकां दितलो. दुसरे सुवातेर आमचे संबंद दुसऱ्या मनशा कडेन. भाव झगडले, हात उखल्ले, एकामेकाक जाले कुरीस व्हडले. बाबडीनो, कसली आमची परिस्थिती आयज. भाव झगडटात, एकामेकाक तोपतात, एकामेकाक तेंकतात, चिड्डतात, माड्डितात, मोडटात, तोडटात. आमचे संबंद दुसऱ्या मनशा कडेन. जमनी खातीर, घरां भांगरा खातीर, भाटाबेसा खातीर आमच्या कोर्टांत केसी कितलींच वर्सां. केस सुटोना. आमचे संबंदूय घट जायना. आमी आसा तशेंच आस. ह्या आशेक लागून बाबडीनो आमचे संबंद तुटल्यात. एकामेका कडेन घट करुया. तिसरे सुवातेर आमचे रचने कडेन देवान हें सोबीत सुंदर आमकां गोंय दिल्लें आसा. आमकां दिल्लें आसा. कितली सोबिताय ह्या गोंयची. संवसारांत गोंया असलें शार ना, देश ना म्हणटा, गांव ना. आमकां गोंयकार कशीं देवान रचलीं, देवाक आर्गां दिवया. पूण बाबडीनो, आयज रडपाची परिस्थिती पावलेली आसा आमकां. दोंगर फोडून, शेतां पुरोवन बंगले, बिल्डिंगां आमी बांदली. भात गोटो, फुलां फळां दिवपी भांगाराची जमीन आमी होगडायली. दोंगर फोडून, शेतां पुरोवन बंगले, बिल्डिंगां आमी बांदली. भात गोटो, फुलां फळां दिवपी भांगाराची जमीन आमी होगडायली आनी थोडीच आतां उरलेली आसा. बाबडीनो, जमीन आसा जाल्यार कोणाक विकी नाका. देवान तुका ती दिल्या. देवाचें धान तुका तें. धान दुसऱ्याक आमी दिना. आमकां तर कोणें कितें दिलो गिफ्ट जाल्यार दुसऱ्याक दिना. लॉस दिता आमी. आमकां कोणें गिफ्ट दिलो जाल्यार बड्डेयाक दिता दुसऱ्याक. हे तो म्हाका दिला गिफ्ट. बाबडीनो, आमची जमीन आमकां एक देवाचो गिफ्ट. आमी दुसऱ्याक दिवची न्हय, पिड्यार करची न्हय. आमचें आमी सांबाळून दवरता. आमचें ओल्ड फर्निचर आसा, आदलें घर आसा, आमी मोडिना. ओल्ड इज गोल्ड म्हणटा, नेवर टू बी सोल्ड. आमचें आमी सांबाळुया. बरें तें आमची सांबाळूंक जाय. आयज खूब फाटीक लागले आसा आमचे गोंयचे जमनीक. आमचे बिल्डर्स रोखडे येता, बरें बांदून दिता म्हणून आस दाखयता. रो हावजीस, रो बंगलोज आनी कितें कितें, ताका ते डेव्हलपमेंट म्हणटा. बाबडीनो, आमचें गोंय धाकटुलें. कितलो लोक म्हणून हांगा रावतलो. खरें म्हटल्यार हें धाकटुलें गोंय आमचें गोंयकाराचें उरूंक ना अशें जायते जाण म्हणटात आनी तातूंत सोत आसा. आयज आमचें आनी कांय उरूंक ना हांगा. थोडोच तेंप उरल्या कशें दिसतात. पळय मनशा बारीक चिंतून. न्हंयेंत दर्यांत मळबांत पासून मारेकार दीस आयल्यार उदेवून मरण येतलें उदकान बुडून. बाबडीनो, आमी गुन्यांवकारी, आमी राखणदार जावंक ना.
आमी सेवक जावंक ना हे रोशनेचे देवाचे कशी जावंक ना. आयज आमचें गोंय आमी विचून काडलेल्याच्या हातांत आसा, 40 जाणांच्या हातांत आसा. आमच्या हातांत ना ते 40 जाणांच्या हातांत आसा. आनी मागीर वयले कोण आसात ते आमी नको. विचणुक्यो लागीं पावता. बऱ्या मनशांक, खऱ्या देवाची भिरांत आसलेल्या मनशाक विचून काडुया. मनशाचो मोग आसलेल्या मनशाक विचून काडुया. नाल्यार पातोक आमकां पयशे घेवन आमी वोट मारता जाल्यार पातोक द सीन ऑफ द टायम्स. आनी जरी तर ह्या वर्साक एक विचणुकेक आमी तशें करिना, बऱ्या मनशाक विचून हाडिना जाल्यार बाबडीनो आनी हांगा रावपाचें न्हय. सगळे डायरेक्ट खंय या, चंद्रार न्हय, लंडन या. असली परिस्थिती आमच्या गोंयांत भितर चलिल्ली आसा. बाबडीनो, इलेक्शना आदीं आमी तांकां खाता, थोडे दिता ते तांचे खाता, पूण इलेक्शन जाल्या उपरांत 5 वर्सां ते आमकां खातात. कांय घेनासतना मत मारात. आनी पळयात देवाचो आशिर्वाद, पळयात रुजाय सायबिणीची पदवी. ताकाच म्हणटा खरी भक्ती, ताकाच म्हणटा आमी खरी भावार्थी. बऱ्या मनशांक निवडून बाबडीनो हाडुया. पैसा भगवान तो नहीं, पैसा भगवान तो नहीं, मगर पैसा भगवान से कम नहीं असे थोडे जाण म्हणटात. पूण देवाक पदवी आसा तितली पयशांक ना. मनी इज नॉट हानी. थोडी जाण सजमतात, आस कोत्तात. मनी इज नॉट हानी. फातरार फूल दवरलें आनी फातराचें मोल वाडलें. फातरार फूल दवरलें आनी फातराचें मोल वाडलें. मानल्यार फातोर, नाजाल्यार देव. बाबडीनो, हिंदू भाशेन म्हणटात पयलो पोटोबा मागीर विठोबा. पयलें पोट मागीर देव. आमी कितें म्हणुया? आयज रुजाय सायबिणीचें निमाणें नवें कोत्ता आसतना आमी कितें म्हणुया? आमी तिचे कडेन मागुया पयले स्वातीर आमकां राख आनी सांबाळ म्हणून, आमकां बरें काळीजांनी मोन दी म्हणून, बऱ्या मनशांक निवडून हाडूंक, हे सृश्टीचो सांबाळ कोत्तेल्यांक निवडून हाडूंक, गोंयकार आनी गोंयकारांचे बरें चिंतलेल्यांक निवडून हाडूंक. हें आमकां दिल्लें आसा दान. देवाचें दान पिड्यार करची न्हय. देवाचें दान होगडायतात, पिड्यार करतात. तांकां फुडें हाडची न्हय, तांकां फाटींच दवरुया, तांकां फाटीं ओडून काडुया, तांकां बसोवया, तांकां रेस्ट घेवंक दी. देवाचें धान पिड्यार करतल्यांक रेस्ट घेवंक दी, सुसेगात रावंक दी, जळना तें खावन मोडून खावंक दी. तांकां आस करूंक बाबडीनो सोयेक दिवची न्हय. चोडूय केल्यार आशा जातली दशा. पयशांची आस बरी न्हय. बाबडीनो, दिसून येता ह्या मनशांक जांकां आमी निवडून हाडटा तांकां आस आसा. आस आसा तांकां. परतून परतून निवडून येतात ते, निवडून हाडटात तांकां. आस आसा तांकां, दिसून येता. नाल्यार चिंतून पळयात, आस आसा तांकां. पावर, पदवी, नामना, व्हडपण, नाजाल्यार आमकां दर एका इलेक्शनाक नवे नवे मनीस दिसपाचे, नवे नवे मनीस दिसपाचे. आनी कोण ना बरें करपी गोंयांत, गोंयकारनांत जायते आसात. आसात बाबडीनो. चिंतून पळयात, चिंतून पळयात. नाजाल्यार आमकां सगळ्या घरांनी एसी जाय पडटली. हो आतां नोव्हेंबराचो म्हयनो. माय येता म्हटल्यार कितलो जिविताचो उकडो जातलो देवाक खबर. सगल्याच्यान एसी घेवन जावचें ना, सगल्या कडेन फॅन आसचें ना, सगल्यांक रावंक बरें घर ना. चिंतुया, आमचे कडेन देवान आमकां दिलां, देवाक आर्गां दिवया. नासलेल्या गोंयकार भाव भयणाचें चिंतुया. आनी अशें करूंक रुजाय सायबिणीन आमकां सगल्यांक कृपा दिवची. रुजाय सायबीण माय, तूं आमकां पाव, पाव माई, यो माई, घे आमकां तुज्या गोपांत.
उबी रावया. आणि केल्लो नियाळ जिवितांत जिवचे खातीर देवाचो आदार मागून कायमची मागणी त्याच देवा मुखार दवरुया. आमचे कातोल पवित्र सभेच्या वडिलांनी तशेंच हेर सगळ्या धर्म गुरूंनी आपल्या काल आसलोले पोरजेचे सैमीक परिस्थितीक उक्ते करूंक दिरादीक शिकोवपी आनी गोवाय जावंक आनी आपली प्रवादीक जबाबदारी पाळटना तांकां सगळ्या वायटांतले राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आमच्या राजकारभाऱ्यांनी भोग करून आमच्या गोंयच्या राजकारभाऱ्यांनी आपलो स्वाद सोडून दिवंक आनी आपल्या फायद्याक आमची भूंय आनी आमच्या लोकांक विकून सोडपी येवजण्यो आनी प्रकल्प नाकारूंक आनी पर्यावरण सांबाळपी कायदे पोटिकेन लागू करूंक देवाचो धीर आनी आदार तांकां मागुया. विश्वासान केले आमचे मागणे जबाबदार नागरिकांक कशीं आमी जण एकल्यान आमच्या क्रिस्ती अंतस्कोणाचेर आड वचना जावंक आनी देवाचे रचनेची राखण आनी सेवा करपी राखणदारां आमी जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासान केले आमचे मागणे नॅचरल डिजास्टर्स जावन गोंयांत तशें आख्ख्या संवसारांत खूब निसंतोन जायत वेता. ह्या सैमीक निसंतनाचे बळी जालोल्यांक सगळ्या रचनाक राख आनी सांबाळ म्हूण रचनार देवा लागीं मागुया. विश्वासान केले आमचे मागणे ह्या वेळार थोड्योच घडयो ओगेपणान सारुया आनी आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आशिल्ली सगळी मागणी मारेचे विनवणेन देवा मुखार दवरुया. भोव सर्गींच्या बाबा, ही कालती मागणी तूं आयकून घे आनी तुजे रचनेचे आनी आमच्या आत्म्याचे राखणदार जावंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं subito civit moce sa e tumba da moncia civit
उबे रावया. म्हज्या भयणी बाबांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोगतीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण विणवणेन तुजे देवीक जिवान दिसान दीस ओदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पूर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंतांक वार मारेचो भोगतीन आमी आयज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावन तुजी खोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली व्हडती तुजी विजमिता. सर्व काळी मनशाताय कितली ओप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवंडार मनीसकुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गाक. तांचे वाखाणणेंत आमचें ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgi tuka soy soy, sorgi tuka soy soy, सर्वेस्परा चे नावी ताका सोय. sorgi tuka soy soy, sorgi tuka soy soy. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातली पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बारोतरी. हें म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून भावार्थाचो गूट पोरकोटुया.
जीवन कोणा वरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या संसाराच्या सुबोन्नादा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, हक्के प्रितुमेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडजडीत मुखामोड पडयोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची आपापली मागणी घेवन ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतोल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुमार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मदूतां सांत जुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन भावार्थान आमी उच्चारुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आख्खांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. जी पाप कातली आमची काकूत कर. देवाची श्री संवसाराची पाप कातली आमची काकूत कर. हो सण आसा जेजू देवाचो सोबतो मनीस जावन आमचे मदें आयलो. ह्याच जेजूक शिवंक फुडें सरतात ती आमी सगळीं सुवाकी. जे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळची.
उबी रावया. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, भाग्यवंतांक वर मारी देवाचे मातेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलां. ह्या पोसणाचे गोठायेन आमची माय बोरी तुजी कुशी पाळून स्वर्गार तुजी सासणाची सोडवण बगूंक आमी तयार जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. मातशें बसुया. आयज आमचे मदीं आसलो याज्ञीक भाव मिलाग्रेस डायस गांवान चोडणेचो आनी आतां पातकूर कसो वावुरता पवित्र त्रित्वेच्या फिरगोजेंत बाणावली. जायतो बरो वावर पवित्र सभेन तो करता आनी आयज वेळ करून सकाळ फुडें सगळ्या चारूय मिसांचेर ताणें प्रवचन केलां. देवाचो संदेश आमकां सगळ्यांक फावो केला. ह्या पासत ताका आमी शाबासकी दिता. देवाचो आशिर्वाद ताचेर, ताच्या कुटुंबाचेर, ताच्या बऱ्या वावराचेर आमी मागता. आतां भायर सरतना लूट करची न्हय. आमकां थंयसर एंट्री आनी एक्झीट गेट दिसती पडटात, जी कोण म्हजे दावे वाटेन कॉरिडरांत आनी माटवांत बसून आसात तांणी शिमितेरी सरशीं आशिल्ल्या एक्झीट गेटांतल्यान भायर सरचें. तेच भाशेन कोण इगोर्जे फुडल्यान आनी म्हजे उजवे वाटेन कॉरिडरांत आनी भायर बसून आसात तांणी पोस्टा वाटेन आशिल्ल्या एक्झीट गेटांतल्यान भायर सरचें. आमचे वॉलंटियर्स तुमकां दाखयतात ती मांडावळ तुमी सांबाळची. दियालगोना ह्या वाड्यांतलीं फिरगोसकारां दोनूय वाटांनी कॅन्टीन घालून आसात. तातूंत खावपाच्यो वस्तू मेळटात. जाता तितल्यांनी वचून विक्रेक घातलेल्यो वस्तू घेवन आदार करचो. आमची फिरगोज तरणाटी आमचो फिरगोजेचो कॅलेंडर विक्रेक घेवन आसात. ह्या कॅलेंडराचेर आमची नावेलच्या फिरगोजेची पुराय म्हायती आमकां वाचूंक आनी पळोवंक मेळटा. फकत 50 रुपया आनी तुमी तो घेवचो आनी तुमच्या घरांनी लावचो. तुमच्या सोयऱ्या दायऱ्यांकूय तुमी तो पाठोवचो. इगोर्जेंत भितर आशिल्ल्या आंकवार मारेचे इमाजीचो उमाव घेवंक फुडें सरचें न्हय. पयसूच जावन मान बागोवन नमान करचो. तेच भाशेन बायलांनूय आमी एक व्हडली रुजाय सायबणीची इमाज दवरलेली आसा. तिकाय मान बागोवन तुमच्यान नमान करूंक जाता. आनी थंयसर आमी एक बॉक्स दवरलेलें आसा. त्या बॉक्सांत तुमच्यो वाती घालच्यो. आमी एक पेटिशन बॉक्स दवरलेलें आसा आमचे इगोर्जेंत. आयज निमाणो दीस म्हणटकच कोणाक गरज आनी खोशी जाल्यार एका कागदार तुमच्यो गरजो बरोवन तुमी ह्या पेटिशन बॉक्सांत घालच्यो. आख्खो दीस आमचो मागण्यांचो जमो इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप मागण्यांच्या कुडांत ही आमची सगळ्यांची मागणी देवाक उबारता सकाळ ते सांज पर्यंत. तर कोणाक कशी ताणें आपल्यो गरजो ह्या बॉक्सांत घालच्यो. 17 म्हणजे फाल्यां पोरबेचो दीस. मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 5, 6:15, 7:30, 8:45, 10 वाजता. इंग्लीश भाशेन मीस जातलें दनपारच्या 12 वाजता. 10 वाजतांचे मीस बिशप एमेरिटूस एलेक्स डायस पिलाचे संस्थेचो आमचे मदें आसतलो. पोरबे दिसा इगोर्जेक लागीं आसलोल्यांनी वो घोडटात आनी मिसाक येताना चलून येवचें. कित्याक जरी तर आमी ट्रॅफीक उणें करूंक वावुरलीं जाल्यार ट्रॅफीक सांबाळटल्यांक सोंपें जातलें. तर आमी जाता ते भाशेन आमचो आदार दिवचो म्हूण आमची विनवणी. ह्या म्हयन्याचे 21 म्हणजे फुडल्या आयताराक आमच्या गोवलीक वर्साचो निमाणो आयतार आनी त्या दिसा आमी जेजू क्रिस्त सोगटा सर्वां राजाची परब समोरमता.
ही संदी घेवन आमी आमच्या आख्ख्या नावेलच्या फिरगोचेंत पवित्र संस्काराचे पुरसांव करतले. PPC वांगड्यांनी समुदायाच्या वांगड्यां बरोबर सफाई सुफायेचो वावर करचो आनी जंयसर स्टेशनां आसात थंयसर सगळीं निटून तुमी पवित्र संस्काराक जेजूक येवकार दिवंक तयार रावची. जी मांडावळ ओतुंबराचे 7वेर रुजाय सायबिणीचे पोरबेक आमी सांबाळलोली तीच मांडावळ आमी सांबाळटले. आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात देवाचे रोचणेचे राखणदार जावंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. रुजाय सायबिणीक मागणी. ए भोव पवित्र आंकवारी, भोव पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवातेक तावन जेजूची आवय जावंक विंचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घोडेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यांत सांबाळलो तेन्ना तुका भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळटां. म्हज्या मागण्याच्या खतखत्यान हांव खरेंच ही कुशालकाय आनी हो संतोश चडोवंक आनी वाडोवंक सोदतां. देवाची खोशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागतां ते उपकार म्हाका मेळोशें कोर. ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे. तुका गरज ते देवा लागीं मारेचे विनवणेन माग. ए देवाची माई, हे म्हजें नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कुरपेन बोललोले. हे म्हजें नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावं म्हूण हांव ओतरेकतां. हे संस्थोळ्याचे बुजवणदारे देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो. त्याच संतोशांत हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगळ्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो कोरण्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागतां, ज्या खतखत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासतालें. म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मोगलोले उपकार म्हाका मेळय. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सगळीं बराबर मारे कुलो करून म्हणुया. नमान मरे कुरपेन बोलले. सर्वेस्पोर जेताय आसा ऑस्ट्रियामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई, आम बापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.